आज एक विशेष संदर्भ आमकां आमच्या बंदेल फिरगजेक आमच्या बंदेल फिरगजेचो अधिक मन अधिक 20 बाजील साल्वादोर सोजो दवा दिन जावन 25 वर्सां संपली. ह्या संदर्भी तांच्या मरणाचो रुप्याळो उगडास काडून विसाचे पवित्र बलिदान आमी भेटयले. आनी आतां हांगासर सांबाजील वाडो आनी ह्याच वर्सांत विभाजन जाल्लो सान एंड्रू वाडो ह्या दोनी वाड्यांच्या मुखेलपणान फिरगस कुटुंबान देवादीन बिस्पांक श्रद्धांजली कार्य हांगासर मांडून हाडलां आसतना ह्या कार्याक हांगासर आजाराच्या सर्वांक बरो येवकार तशेंच बरो दोनपार मागता. आनी आतां आमी प्रार्थना मुखांतर आयचें कार्य आरंभ करया. साम बाजील वाड्याची भुरगीं प्रार्थना गीत गायतात. आमी सर उबी रावन प्रार्थना गितांत भाग घेवया. स्वागत करच्याक मुखार येता देवादीन बिस्पाची बाची बाय निर्मला डिसोजा. मोगाळ गवळीक बापानो, हजार असल्या सर्व याजक बापानो, धार्मिक भावा भयणीनो, फिरगस गवळी परिषदेच्या संध्यानो, सांबाजील आनी सा आंध्र वाड्यागारानो, हांगासर जमलेल्या सर फिरगसकारानो, कुटुंबादारानो, तुमकां सुमेस्तां म्हजो प्रणाम. आज आमच्या सा बाजील वाड्याच्या देवादीन श्रीमान दियोग आनी मेरी डिसोजा हांचो मालगडो पूत जावन जल्मोन सांबाजील वाड्याच्या हालतोटान वोट जावन आमच्याच सान लॉरेन्स इस्कॉलान शिकून मंगळूर देसीचो याजक जावन उपरांत मंगळूरचो गवळी जावन 31 वर्सां आपली निस्वार्थ सेवा भेटोवन 25 वर्सां आदीं सर्गराजाक गेल्ल्या म्हज्या मोगाळ अंकल बाजील सोजाचो उगडास काण आमी मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी हांगासर ताच्या उडासाक हें मोठवें श्रद्धांजली कार्य मांडून हाडलां. ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तान कुटुंबाच्या तर्फेन हांव प्रत्येक तरान स्वागत करतां. प्रत्येक जावन हांव स्वागत म्हणटा आमच्या निवृत्त गवळीक बापांचो, अधिक मानादीक दोतोर अलोशियस पौल सोजांचो, आमच्या वेगळ्या बापांच्या नांवी आनी हजार आशिल्ल्या समेस्तांच्या नांवी तांकां हार्दिक स्वागत म्हणटा. हजर आशिल्ल्या सर्व याजकांक आनी दर भयणीक मोगाचो स्वागत. आमचो सैरो याजक बाब तिमोती, आमचेच जावन आसचे फिरगजीचे याजक आनी सहायक विकार बापांक स्वागत म्हणटा. तशेंच हांगासर हजर जाल्ल्या गवळीक परिशदेच्या सांग्यांक सर वाड्यागारांक दोनी
सर फिरगस घरांक दोनी वाड्या घरांक आनी सुमेज तुमकां आयिल्ल्या सुमेस्तांक बरो येवकार मागता. सुमेस्तांक परत स्वागत सुस्वागत. देव बरें करूं. बाई निर्मला तुका सर्वांक स्वागत केल्ल्या खातीर. आज हांगासर आमच्या मोगाळ देवादीन बिस्पांक श्रद्धांजली कार्य मांडून हाडला आनी हांगासर वेदीचेर तांची तस्वीर या भावचित्र हांगासर तुमी पळयतात. आनी आतां हांव विनंती करता आमच्या मोगाळ बिस्पांक तशेंच हांगाच्या विगार बापांक सहाय्यक विगारांक मुखार येवन तांच्या भावचित्रा या तस्विरेक फुलां अर्पण करून श्रद्धांजली पाठोवचे खातीर. आनी मगाच्यान ख्रिस्ताची संपत परगटूंक म्हणलो ध्येय वाक्य घेवन आपलो गवळीक वावर दिल्लो देवादीन बिस्प अदीक मनादीक बाजील सोज लोकांच्या काळजांनी अजुनी जिवंत आसात. तांचे प्राथमीक शिकप हांगासर बोंदेलच्या आमच्या इगर्जेच्या सांत लॉरेन्स इस्कालांत जाल्लें आनी उपरांत तांचे मुंदरून शिकप सान लुईस हायस्कुलांत जाल्लें. तांच्या जिणे विशयांत थोडी भोगणां घेवन आमच्या मुखार आतां येतात. आमच्या बोंदेल इगर्जे इस्कॉलांत सान लॉरेन्स इस्कॉलांत शिक्षक जावन मुखेल मेस्त्री जावन सेवा दिवन निवृत्त जाले. मानेस्त डेनिस नेरी डिसोजा तुमच्या मुखार. प्रामाणिक मनशाचे स्मरण एक आशीर्वाद. देवादीन बिस्प बाजील साल्वादोरच्या मरणाचो 25 वर्सांचो उगडास साठोवन ताका श्रद्धांजली अर्पणच्याक हांगासर जमलेल्या निवृत्त गवळी बापांक, विगार बापांक, याजक भावांक, धार्मीक भयण्यांक, गवळीक परिस्थितीच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शींक आनी तुमकां समेस्तांक म्हजे प्रणाम. म्हणयो आवस्वर एक वाक्य 8 आनी 9 अशें सांगतात. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचो उपदेश आयक. तुज्या आवयचे शिकवणेचो तिरस्कार करिनाका. ती तुज्या माथ्याक सुंदर मुकुट, तुज्या गळ्याक सरपळी. आपल्या जिविताच्या पैनार आवय बापायक काल जावन चलल्ल्या आमचो बिस्प बाजील ओमजूरच्या केंपगुड्यार जल्मालो. बोंदेलच्या हालतोटांत वाडिल्लो. घोडल्यार हालतोटा नांतर बरी पुल्लू तोटा म्हणटले ते. बापूय दियोग सोजू, आवय मेरी पिरेरा हांच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी बिस्प मालगडो, क्रशियसो वावर, साधें जिवीत, शेगुणी कुटाम हांगा तावन उदेली दोगा वावराडी देवाच्या शेताक लाभली. तांकां प्रेरण जवळ्या बापल्या याजक बापांचे देवादीन बाप जोसेफ आनी बाप बेंजामीन हांचे. सिस्टर तेजू, पेद्रू, बात्तू आनी आंजेलीन देवाच्या राजाक पावल्यांत. रुजार आनी फिलू उतर प्रायर जिवीत सारन आसात. क्रशियंत चातो जावन असलो बिस्प बाजील गोरवांची जतन, मोवामुसांचे पोसाप, विविध जडांक खाशी करच्यांत बारींच हुशार. तांचे प्रार्थन शिकप बोंदेलांत जालें. विशेष म्हळ्यार इस्कॉल इगर्जे लागसर येवच्या पयले 6 म्हयने तांच्याच घरा चलतालें.
ग्रेगरी पिंत, सिल्वेस्टर पिंत, रायमंड शिकेर, सिप्रियन पिंत, विक्टर सोजू आणि जाकोब सल्दांजा हांचे मोगाचे शिक्षक तांकां तवळ तवळ भेट दिताले. म्हाका म्हज्या शिकपा पळयणार टिचरान तावन शिकचे भाग फावो जावंक ना म्हूण ते म्हणटाले. मुखल्या शिकपाक साल वीस हायस्कुलाक भरती जाले. पदवा तावन इस्कॉल पर्यंत सोलणूच वचोंक आसले. इस्कॉलाक वेताना बुकांचे पते गवटे शिकावन रांदो येसो एक कट माथ्यार वावोवन प्रायस्त स्त्रियांक आदार जाताले खंय. कुमो केल्ल्यांत तृप्ती आनी दादोसकाय भोगता म्हणून भुरग्यांक सांगताले. 10वी संपतना याजक जावच्याक सेमिनारीक भरती जाले. सबारांक आपयल्यारी थोड्यांक विंसून काडला. विंसलेल्या मदें एकलो जावन भाव बाजील याजक जालो. मोडान काप आनी काडाबा फिरगजांनी तांचो कठीण वाव. उपरांत कोडियाल बैल प्रेसाचे मॅनेजर, वर संपतना कॅथोलिक शिकपा मंडळीचे कार्यदर्शी जाले. हर एका हंतार जैत आपणावन मुखेलपणाचे देणे प्रसारूंक शकले. 1964 इसवेंत तवळचे बिस्प रॅमेंडोमेलेकू अलाहाबाद दिएसीचेक वर्ग जालो. मंगळूर दिएसीचो रितो जागो भरती करूंक पापा पावल सोव्यान मानादीक बाजील सोजांक विंसलो. 1965 मे 11 सोबले बिस्पाची दिक्षा घेवन बोंदेलाक अभिमान, हालतोटांत संभ्रमूच संभ्रम, माथ्याक तोपी, हाती बेतकाठी, बोटाक उमदी सोपताना लांब दीग दडंग जिवाचे गंभीर वधन. पूण मोवाळ कालचो आमचो पाद्र्याब बिस्प जालो मंगळूर दिएसीचो. उगडास पाटी धांवता लागलेली ती लायन मुदयेच्या उम्याक. क्रिस्ताची संपत्ती परगटूंक हो याजकपणाचो ध्येय वाक्य. एकामेका सहकार दिवन मंगळूर दिएसीचेक थीक जावन ते सोबले. बैंदूर तावन कासरगोड पर्यंत विस्तारलेली आमची दिएसीस तांच्या कलमीतल्या सेवेन पैसा दिश्टीन मेटां काडून प्रगतीच्या पावंडाक पावोवच्याक 31 वर्सांनी अर्पिल्ल्या प्रामाणीक सेवेचो आभार मानता. किर्तनकार अशें म्हणटा, कितलीं वर्ती कृत्यां तुजी सर्वेस्परा, कितल्यो गूंड तुज्यो येवजण्यो. पवित्र सभेंत नवीकरणाचे वादळ उठयल्ल्या दुसरी वातिकान विश्वसभेच्या 4थ्या आनी निमाणे हंतार वांटेली जावचे भाग फावो जाले आमच्या बिस्पाक. पापा जुवांव 23व्यान 1962 इसवेंत सुरवात केल्ली दिवन उलो पवित्र आत्म्याची जनेलां दारां पवित्र आत्म्याक उक्तीं दवरून नवे नितळ वारें पवित्र सभे भितर वाळूंक सोडूंक. पापा पावल सोव्यान मुंदारून वेल्ल्या निमाणे हंतार जानवायेचे भंडार घेवन आमच्या विस्पान ज्ञान आरोवन मंगळूर दिएसीचेंत नवीकरण कार्यगत केलें. तांच्या साधनांचेर सुकण्या नदर. याजकांक धार्मिकांक लायक भोवडत्यांक आरोवन धरून एकवटीत करून फिरगज आनी दिएसीची हंतार गौलीक परिशद, आर्थीक परिशद घडून लायक मेतेरबोन, सहा जबाबदारी, सहा वावर करचो, विविध फिरगोजे मेळोवन 13 वाराडे, 30 आनी 2 नवे फिरगोजे जाल्यो. 1982 आनी 2 जून 18 बीड मिसावटाने आराम करून क्रिस्त संपत्ती परगटली एक वर्ती साक्ष. याजकान लोकांक पळोवन मीस भेटोवचे, देवस्तुती कोंकणींत, देवाचे उतार कोंकणी गितां गायनांनी देवाक हत्सूंक अवकाश. याजकांक उंचली तरबेती दिवन लोकांच्या प्रगतीक देणी वापरूंक प्रोत्साह. ग्लॅडसम होम मायनर सेमिनरी स्थापन. मंगळुरांत आसचे सेमिनरीचे आडलते जेजुईत याजकांतावन हस्तांतर कार्यान मुखेलपण. भारतांत मंगळूर दिएसीचेन जाल्लें बदलावन उरिल्ल्या दिएसीचेंक आदर्श जावंक पावलें. मंगळुराक उदेंतीचे रोम म्हूण वाखाणूंक बिस्प बाजील सोदूच कारण म्हणटा जाणारी. तवळू गवळीक भेट 3 दिसांची. 11 इस्कॉलाची भेट. मोठे सांस्कृतीक कार्य खंयचे कार्य आसूं तातूंत भुरग्यांक बरो संदेश आसूंक जाय म्हणटाले. भुरग्यांक ते बारींस मोगाचे तांणी विचारची सवालां विचित्र कालगळेश्टू मूर म्हूण भुरगीं म्हळ्यार
ಹಾಗಾದ್ರೆ ಇನ್ನೊಂದು ಕಾಲ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲವೇ? ಅದೇ ಪೋಪಿ ಕಾಲ ಮುನ್ ಸಕ್ಕಡಂಗ್ ಹಸೈತಲ್ಲ. ದಕ್ಕುಲೆ ಭುರ್ಗ್ಯಾಂच्या ಕ್ಲಾಸಿಗೆ ಬಸನು ತಾಯಿಗೆ ಏನೆಂದು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ? ಅಜ್ಜಿ ಮಳ್ಯಾರು ಪರಬು ಎಂದು ಕರೆಯುವುದು ಯಾರನ್ನು ಮುನಿಸಾಡ್ತದೆ. ದನ್ಪರಂಚ ವೇಳಾರು ಕ್ಲಾಸ್ ಸೋಡ್ ವೇತನ ಊಟಕ್ಕೆ ಬಾರೋ ಮಲ್ಲ तयारिದ್ದೇನಲ್ಲ म्हणून भुरग्यांक कुशल बरीत करची तांची सवय. उपरांत भुरग्यांक तोंड गोड करच्याक पेपरमेंटाय वांटतले. भुरग्यांक संतोष शिक्षकांक इशारे उलोवची उतरां गरजेची आनी बळादीक जावंक जाय. विशय संबंदीत आसूंक जाय. दोतोर शिकोवचे शिक्षक असो तांकां बारींच हुस्को. इतर धर्मांच्या विशयान उलयतना अणभवटी म्हणून सांगनाये अक्रिस्तांव म्हणून जाय म्हणून आमकां तिदवितले. काळोखाक दुरसोवचे प्रस एक वात भेटयली तर कितलें बरें. ते जानवयाचे भंडार म्हणून तांच्या उतरांनी आमी समजल्या. रवीन देखानातले खवीन देखले म्हणल्यार सांगणे बरी. समाजाच्या अभिवृद्धेक कुटुंबाच्या हिता खातीर लोकांच्या बरेपणा खातीर सबार कार्यक्रमां हाती घेतली. कुटुंबां बरी जायजे आनी शिकाप जडिजे ही तांची वर्ती आशा जावन आसली. शिकपा संस्थे कॉलेजी होमिओपॅथी कॉलेज नर्सिंग कॉलेज सुरवातिल्यो. क्रिस्तांव शिक्षण लितुर्जी देवाचे उतार प्रसारण मंगळ ज्योती केंद्र सामाजिक आनी आर्थीक उदरगते खातीर CODP स्व उद्योग खातीर रुसेम संस्थो देवपावण्या केंद्र गवळी केंद्र युवा ज्योती केंद्र संदेश संस्थो कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर मंगळूर विश्वविद्यानिलयांत क्रिस्तांव विद्यापीठाचे स्थापन निवृत्त याजकांक वस्तेची आनी जतनेची वेवस्था अशें लोकांच्या बरेपणा खातीर आनी सर्वतोमुख अभिवृद्धी खातीर मेटां काडटना आत्मीक संगतीकी महत्व दिताले. लायक संघटन कॅथोलिक सभा घडोवंक तांचो प्रोत्साह विशेष जावन आसलो. 1980 आनी 1986 पापा पावल दुसरो हांच्या मंगळूर भेटे फाटल्यान तांचो मोठो वावर आसलो. 1995 मदर तेरेसान मंगळूराक भेट करूंक आनी तिच्या मेळाच्या भयणींनी मंगळूरांत घर उगडूंक अवकाश दिल्लो निजायकी तांच्या बऱ्या मनांची साक्ष. वेळाचें पालन शिस्तेन आनी नितीन आपली जबाबदारी पाळून पेल्याच्या गरजांक पावच्यांत सदांच ते तयार. इतलें बरेपण करून मंगळूराक कीर्त हाडिल्ल्या तांकां मेळिल्लें इनाम तरी कितें? खाली खटल्यार मांद्री जमकान घालून निच्या तांचेर गड्जे भितर लाखांनी दुडू मेळ्ळा म्हणलो आरोप. दुबळ्या फिरगज्याक आनी मिसावटाण्यांक वेतना ताका मेळिल्लीं इनामां आनी आपल्या घरांत नाल्ल रांदवय लोणचें इतर वरवीं वेळ्ळ्या तांचेर खुटां पोसले म्हणलो आरोप. एका फिरगजेंत गवळीक भेटे वेळार काले बावटांचो स्वागत. गवळी बापांनी तांच्या मुखेल्याक आपोवन सकडांक आयक सारकें अशें म्हळें. तुका कोणेंगी वारें घालून मुखार रावयलां. समस्या आसल्यार परिहार करया. हांव पापाचो प्रतिनिधी जावन आयलां म्हणटना बावटे सगळे मायाक धैर्य दिक्के जावन आसले. आरोपा विशयांत स्पश्टीकरण दिल्यार बरें न्हय गे म्हणून सांगात याचकांनी सल्हा दिल्ल्या वेळार हांडेद बाय आंडला कट्टली दोंडेद बाय कट्टेरे आपंडा म्हणटाले खंय. कांय भियेनाकात. ह्या संवसारांत कश्ट जाल्यार पेल्या संवसारांत सुख आसा म्हणून हांव पाती येता म्हणून सक्रामेंता मुखार सरपडोवन मागताले खंय. बिस्त जावन हांवें स्वातंत्र्य आनी इश्टांक फगडयलें अशें बेजारायेन सांगतालें म्हणून ताचे सांगता आसले याजक म्हणटात. तांकां तांच्या मरणाची घडी कळिल्ले परी उलयताले खंय. बिस्पाचो कडेचो जल्म दिवस तांच्या घरा आचारसून लांबावक मागतना 60-70 फणां भितर म्हणून तांणी म्हणली उतरां नीज जालीं. ताच्या घरच्यांनी ताच्या घरची ही उतरां नियाळून दूख पावतात. भाव बत्तू आनी भावज एलिझाबेथ हांचो लग्न रुपयोत्सव बिस्पांनी बारींस वखतायेन आचरसलो म्हणटात. याजकांक तांच्या आवय बापायक व्यक्तिगत भेटोवन संबंद घट करतलो. दुबलो ग्रेस्त भेद नासतना क्रिस्ताची ग्रेस्त काय ताची वळख हेरांक दिवच्यांत उर्बेन सेवा दिवन आमचे मदें अमर जावन उरलेल्या भोवमानादीक दोतोर बाजील साल्वादोर सोस साहेबांनो, आमी तुमचे वरी उतरां करण्यांनी क्रिस्ता साक्षी जावच्याक आमचे पासून विनंती करा. मान आमी भागयता तुमच्या शाखेक. तुमचे जिवीत जावन दी आमकां एक प्रेरण.
आमची पवित्र सभा बलिश्ट करच्या वाटेर हिस्त जावन आसा श्रद्धांजली साहेबांनो तुमकां आमी भेटोवची देवाक जावं अर्गां फावो कर ताका सर्गींचे सूत देव बरें करूं बरो विस्नार उतरांनी श्रद्धांजली पटयल्या तुमकां मानेस्त डेनिस शिक्षकाक देव बरें करूं म्हणटा परतो संतोश आमकां आयच्या दिसा मंगळूर देशीचो निवृत्त बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर अलोशियस डिसोजा आज आमच्या मदेगांत आसात सान लुईस गोंजागा दिसा ते जल्माले आनी तांच्या निरंतर गोवळीक वावरांत लोकां मगाल जाल्ले ते लोकांचो बिस्प म्हणूनच नांवाडलेले आसात 1969 इसवेंत ते देवादीन बिस्पांचे कार्यदर्शी सेक्रेटरी जावन भोव लागशिल्ल्यान तांकां ते वळखले आसात आनी आतां ह्या संदर्भी तांची थोडी भोगणां आमचे संगी वांटून घेवचें म्हणून तांचे लागीं विनंती करता मनाधिक विकार बापानो हजार आशिल्ल्या पाद्रापानो धर्म भयणीनो गोळी बाप बाजील साल्वादोर सोसाच्या कुटुंबाच्या सांद्यानो आनी वाड्या घरानो दोनूय वाड्याचे प्रतिनिधी तशेंच गोळी परिशदेचे सांदे आनी तुमी हांगा हजार आशिल्ल्या भावानो भयणीनो आमच्या देवादीन बाजील साल्वादोर सोज गोवळी बापा विशांत आत्ता सक्कड विशयी बरें करून श्रीमान डेनिस सोजान निवृत्त मुखेल मेस्त्रीन हांगासर आमच्या मुखार दवरला कांयच सर्तीक ताका कुर्सूंक ना कित्याक कांयच ताणें सोडूंक ना ताणें इतलें बरें करून तयार करून हांगासर आमच्या मुखार उलयल्ल्याक ताका हांव भारी संतोशान अभिमान वाटयता बरें सांगलें ताणें बरें करून सांगलें सक्कड सांगलें बाकी दवरनासतना देखून हांव कांय सांगूंक वचना हांव बिस्प गोळी बापाक सुमार लागीं 14 वर्सां सांगता आमी जियेल्या 1962 इसवेंत हांव ब्रदर जावन आसतना तो प्रेसाचो मॅनेजर जावन आसतना पयलें ताचो संपर्क म्हाका आमचो सेमिनरीचो बूक वनितास म्हणून ताचो बिजनेस मॅनेजर हांव जावन आसलो प्रेसाक आनी वचोंक पडटालें आनी त्या वेळा हांव प्रेस मॅनेजराक मेळचें आशिल्लें तरे फाटीं भरपूर पाठिवपाचें आशिल्लें वेळार बूक जायना इतल्या वेळार पूण बरेच समाधानेन तो म्हजे कडेन उलोवन त्या वेळा आमची परिचय जाल्ली ताच्या उपरांत म्हाका ताचो कार्यदर्शी केलो कुलशेखर हांव एसेटर आसतना एक दीस आयलो म्हणलो तुका ट्रान्सफर आसा 3 वर्सां जाल्ली न्ही सर तुका ट्रान्सफर आसा एफटी हां खंय जायत म्हळें खंय तूं खंय म्हण सांगूं जाय की वगत रावलो तूं ये खोडयार पळय म्हाका सेक्रेटरी जायचें म्हणलो ये बाबळे हांवें म्हळ्यार सेक्रेटरी जावंक सलीस न्हय पूण म्हाका ताणें बरें सुदारशिल्लें गोजोय गेल्यात पूण बरें करून मोगान पळयलां गोजोय कितें म्हळ्यार म्हाका कामाक वचूनातलीं कारण कितें करचें म्हणून तेन्ना चुकी जाताल्यो देखून ताचे बरोबर म्हाका ताणें रोमाक धाडलो रोमांत हांव आसतना मोदें मोदें कागदां बरयतालो म्हाका धैर्य दिवन आनी उपरांत हांव फाटीं आयिल्लोच म्हाका परतून सेक्रेटरी चान्सेलर केलो आनी ताच्या सांगात हांव 12 वर्सां उरलो अशें ताची लागशिल्ल्यान वळख म्हाका इतलें मोवाळ काळीजाचें पुरो सांगलें हाणें ताका तो ताच्या बेड्डाक येना गजडिना काल एग्जाम कर्ण मात्र म्हजे ताणें सांगिल्लें वोट दिच्या दिसा ताणें एक निचोव केल्लो खंय
हांव गजडी घालचो ना म्हणून तें म्हाका ताणें सांगिल्लें आनी देखून काल एक जमखण मात्र त्या कटल्याक आनी ताणें म्हणल्या बरी असलें कटले आनी गजडी नासतना तो आसलो ताच्या गजडेंत लाखांनी पयसो ताणें लिपोवन दवरला म्हणून ताचेर अपवाद घाल्लो ते तुमी आयकलां जावं बरो हांवें आयकलां आनी ताका तांणी इतलो अपवाद घालन ताका इन्सल्ट केल्लें ताका सोंसूंक तें पडलें सोंसचें पडलें अशें हेर जायत्यो संगती ताका सोंसूंक आसतना म्हजे कडेन तो सांगतालो थोडे फावटी बारीच बेजाराय थोडे फावटी एक दोळ्यान दुख येतालें अशें आमचो मदलो तो संबंद बारीच मैपासाचो मोगाचो जावन आशिल्लो तो बिदार हांवें उडोल शर्मा वाचार्य सांगलें बिदार मिसांव ताका इतलेंच थंयसर बिदार मिसांव थंयसर डिरेक्ट क्रिस्ताक प्रगट करचें देखून इस्कॉलान आनी करूंक ना इस्कॉलान नाका म्हणलो इस्कॉलान केल्यार आमचे पुरो इस्कॉलांतच आसतले देखून हे मिसांव लोकांक शिकोवचें हड्यांनी वचोन तांकां दोतोन शिकोवचें हें बरें आसचें ना देखून इस्कॉलांनी कांय ना ते वचून थंयसर लोकांक शिकयचें दोतोन शिकयचें आनी उपरांत तांकां बाप्तिस्माक तयार करचें म्हणून अशें ताचें मन आसलें इस्कॉलान मागीर हांवें सुरू केली एक मात इस्कॉल ताणें सुरू केल्लें अशें ताचो इरादो उद्देश आशा मिसांव काम वावर आनी थंयसर घेतल्यांक हांगातून कितेंय मेळ्ळें तें व्हरतालो थंयसर तांकां दिवंक हांगातावन बरी वस्तू रांदय मासली आनी कितें काराचेर घाल बरो तें अशें आशिल्लें आनी वाट तुमी तुमकां कळीत ना आमकांय कळीत नासली वाट पयलें थंय वची थोडे फावटी चुकोन खंय पावले आमी एक दीस पाटी येता म्हळें बेळ्ळारी पावल्या आनी ताच्या उपरांत थंय भायर सरल्या चिकमंगळूर पावल्या तशें आमची गजाल जावन आसली जाल्यार तो समा वाट मागीर जावन गुंतून नासली जाल्यार ताचो उर्बा मिसांवा खातीर इतली बळादीक मिसांव वावर ताचो फळ खंडीत जावन देव ताका दितलो आनी वस्तू वावून काण तें मिसांव प्रारंभ केलें सुरू करतना 16 जाणां मात्र कॅथोलीक आसलीं 16 जाणां मात्र तेंय थंयसर एअरफोर्स एअरपोर्ट आशिल्लो तातूंत वावर करचें तें तमिळनाड केरळा थंयचे आनी पळय दुसऱ्या गांवचे 16 जाण कॅथोलीक दुसरे कोणी नासले थंयसर ही गुलबर्गा देसेज बिदारच्या वरून सुरू जाली ती बिदार थंयसर क्रिस्तांव लोक आयिल्लो म्हणून सुमार लागले 100,000 लोक थंयसर कॅथोलीक जाल्लो आनी ताच्या उपरांत सुमार 3,000-4,000 बोर बाप्तिस्माक तयार जावन आशिल्ले ते जावन आशिल्लो वावर ताच्या मिनतेन ताच्या प्रोत्साहन अशें ताका हार्ट एटॅक जालें निमाणें कोणेंय चिंतूंक ना ताणेंय चिंतूंक ना म्हाका बिस्पाची वॉर्ड जाल्या उपरांत म्हजे कडेन म्हणालो हांगासर हें सगळें तुमी पळोवचें हांव आनी म्हजो वेळ बिदार करचें ना कित्याक थंयसर म्हजी गरज आसा अशें ताणें म्हाका म्हणलें पूण जालें दुसरेंच 3 म्हयन्यां भितर ताका मोर्न आयलें आनी निमाणें आस्पत्रेक दाखल जालो फकत 24 वरां भितर तो अंतरलो फांत्यार 5 वरां थंयसर हांव आशिल्लो मोत नासलो तो थंयसर मोत सुकोन निमाणें सुमार सकाळीं 5 वरां तो देवादेन जाल्लो ही ताची जिणी म्हजो आनी ताचो संबंद इतलो
तसो आशिल्लो आनी अशें जाल्ल्यान म्हाका भोवच परतो अभिमान भोगता ताच्या सांगाता इतलीं वर्सां करसूंक देवान म्हाका फावो केलें देखून आनी कितें म्हजें तें बरेंपण जालां तें ताच्या प्रोत्सावा वरवीं जालां ताजो प्रोत्साव म्हाका मेळिल्ल्या वरवीं हांवें कितलीं थोडीं बरीं कामां करूंक साध्य जाल्लें देवान आमच्या गोळी बापाक सासन विशव दिवूं दी आनी सर्गीचो संतोश ताका फावो जावं दी म्हणून हांव मागतना ताच्या घरच्यांक म्हाका ताणें येवन मीस भेटयचे म्हणून विगाराक आनिवन आयिल्ले आनी हांवें बिस्प बाजिला खातीर मीस भेटयच्या विचारतना हांव न्हय म्हणून गी हांवें जायत म्हळें आनी देखून हांव आज हांगासर येयलां संतोशान मीस हांवें भेटयलां त्या म्हाका आपोवणें दिल्ल्या तुमच्या विगाराक ताच्या घरच्यांक हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा उपकार बावरता तशें तुमचीं कुटुंबां ताच्या मागण्यान ती मोगाची जावन उरोवन दीत एकवट थंयसर सोडोवन दी आनी देवाची बेसांवां त्या कुटुंबान चड आनी चड येवन दीत तुमच्या कुटुंबांनी मुखले पिळगेन कोणी देवापणेक येत जाल्यार ते ताच्या नांवान ते येतले म्हूण हांवें चिंतचें तुमी त्या खातीर मागा तुमकां देव बरें करूं देव बरें करूं मोगाळ गवळी बापानो देवादीन बिस्पा विशयांत तांच्या जिणे विशयांत मोठ्यान आपली भोगणां विस्नार उतरांनी आमच्या मुखार दवरल्या आनी आतां देव बरें करूं म्हणून हांगासर मुखार येता सांबाजील वाड्याचो प्रतिनिधी शैलेश डिसोजा हांवच पुनर्जन्मपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यारय जियेतालो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमानता तो ससनाक मरचो ना देव बरो दीस मागता तुमकां समेजता कुटुंबाच्या नांवान उपकार आठोवचे 2 उतरां उलोवंक तुमच्या मुखार हांव उबो आसा पयल्यान पयलें हांव अर्गां दितां धन्य देवाक ह्या संदिग्ध परिस्थितींत आयचो दीस फावो केल्ल्याक हें श्रद्धांजली कार्य आमी सप्टेंबर 5 तारखेर मांडून हाडिल्लें पूण विकेंड कर्फ्यू आशिल्ल्यान तें असाध्य जालें पूण आज हें भाग फावो जाला त्या खातीर धन्य देवाक अर्गां जावं आमचो देवादीन बेस्प आदीक मनादीक दोतोर बाजील सोज हाच्या मरणाचें 25व्या उगडासाचें मिसाचें बलिदान भेटयल्ले आदलो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर लुईस पॉल सोज हांकां देव बरें करूं म्हणटा तांकां बट भलायकी मागता सांगातच मिसाचें 6 भेटवणी केल्ल्या विगार बापांचो आनी हेर पत्रांपांचो हांव मनपूर्वक उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटा हें श्रद्धांजली कार्य मांडून हाडूंक उमेद कांगिल्ल्या आमच्या मोगाळ विगार बाप अँड्रोलियो सोस सांगातच सहायक विगार बाप रुपेश तावरो आनी बाप पिटर हांकां आमी आभारी जावन आसा हें श्रद्धांजली कार्य मांडून हाडूंक कुमो केल्ल्या देवादीन बिस्पाच्या कुटुंबाक आमी आभारी जावन आसा संतोशान पाठिंबो दिल्ल्या मानेस्त रोजारियो डिसोजा आनी कुटुंबाक मानेस्तीन एलिझाबेथ डिसोजा आनी कुटुंबाक तशेंच मानेस्त आनंद डिसोजा आनी कुटुंबाक आमी देव बरें करूं म्हणटा मिसाची लितुर्जी मांडून हाडिल्ल्या सान बाजील आनी सान आंद्रू वाड्यागारांक देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आशिल्ल्या बिस्पाच्या आत्म्या खातीर मागिल्ल्या गौलीक परिशद धार्मीक भाव भयणीक आनी सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा कोणायकी सोडिनासतना एकाच उतरान सर्वांक देव बरें करूं थँक्यू वन एंड ऑल Soya
फोटो दिसा